Sugli brandia de cambi soce bete ka dioya. Avce bapa sorga velea, tuci burgi e caisalea, e cas mona, e cas casa, tuci mukarami e tau, e cas mona, e cas casa, tuci mukarami e tau. Duka wondo no man koru Tuja karsak soto siuja Yekas mona Yekas karsak Tuji mukarami Yetau Yekas mona Yekas karsak Tuji mukarami Yetau बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे असो मोगाच्या बाबंडो देव पदवेदार अधिकारान आपले पोरचे लागीं उलयता. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत अधिकारान पदवेन बरोवन उलयता आनी आपल्या कोरण्या वरवीं आपलीं उतरां थीर करता. जिव्या देवाचो पूत तो संवसारी फुडारी भाशेन न्हय पूण व्हडा बोडान शोकतेन बरी खबर परगडटा. ताचें आयकून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां कृपा मागुया. आनी निमसाची बेड फळादीक जावची पासो ते वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगलीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सर देवा आनी तुमकां भाव भयणी दो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बूड अपराध. हे पासत बेगुनी सदांच वार मरे सगल्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सत्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासा तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. देवा सुर्गी आनी शांतीच्या ईसा संसारी सुम्याची क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सुम्या देवा देवाची शिले तू संसाराची बाग काटाय आपची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आपचे मागणे आयकून घे. महिमा देवा सुर्गी आनी शांतीच्या ईसा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे बैबी जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर Oi mate babu sorgi Ani shantita jaisa sonsari Amen प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळे मनान तुजी भजण करूं आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशाचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्तावरी तो खरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. Amen दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसान आपले पोरचेक सांगले, तुमचो सर्वेस्पोर देव तुमचेच मदलो तुमच्या काशा बावा भितरलो मोचे असलो एक प्रवादी उठयतलो. ताका तुमी आयकूंक जाय. हें तुमीच हेरोब दोंगरार सोबेच्या दिसा तुमच्या सर्वेस्पोरा देवा कडेन मागलोलें. तुमी म्हणलें, आमच्या सर्वेस्पोरा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका. न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका, ना तर आमी मरतल्यांव. आनी सर्वेस्पोरान म्हाका सांगलें, तांणी म्हणलां तें सगळें खरें. तांकां तांचेच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो. ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलों आनी सगल्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हाचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावूंक ना तें म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सगळीं म्हणुया, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पोरा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर खोडप आमचें तारण ताका वाखाणुया. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची पोरसां चोरवांक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक काळजांत दवरूंक सगलीं आयतीं रावया. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्यात मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारून करूं नाकात. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. भागिवून पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हुस्क्या मेकळीं तुमी जियेतलीं म्हाका जाय. लग्न जावन नासलोल्या दादल्याक सोम्याचे वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो हाचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडतलो
हाचे विशीं ताका हुस्को आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एके लग्न जावंक नासलोले बायलेक वो एक आंकवारेक सोम्याचेंच पडलां, कित्याक ती कुडीन आनी मोनान पवित्र जावन वावुरता. पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपल्याक पतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फक्त तुमच्या आदावाक सोगोत फावो ते पोरी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भक्ती करची पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi. कालोकांत आसलोल्या लोकान एक व्हड उजवाड देखलो. मरणाच्या सावलेंत जियेतोल्यांक एक उजवाड उदेलो. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi, sorvesporak soi soi. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजू आनी ताचे शीस कफारना पर्यंत गेले आनी सोनवार पावतोच देवाच्या देवस्थानान भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक धर्मशास्त्र्या भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोले परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बशिल्लो एक मनीस त्या जाग्यार त्या वेळार तांचे देवस्थानान आसलो आनी ताणें बोब मारली म्हणून, नाजरेच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भोस करूंक आयला कितें? तूं कोण तो हांव जाणा, देवाचो भक्त. पूण जेजून ताका धमकायलो म्हणून वगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावून आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, ही आनी कितें नवी शिकवण ही आनी अधिकारान दिलोली? मेळे आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात. आनी रोखडेंच गाल्ल्याच्या आख्या प्रांतांत ताचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबणदो आमी जाणो अंतरराष्ट्रीय मोडार इंटरनॅशनली दर एक देश दुसऱ्या देशा कडेन वा दर एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्रा कडेन संबंद घट करूंक वावुरता. आनी हे संबंद घट करूंक आमी जाणा फॉरेन डिप्लोमॅट्स म्हणले आसताय, एम्बेसिडर्स. इंडियन एम्बेसिडर टू अमेरिका, इंडियन एम्बेसिडर टू चायना आदी. तेजे भाशेन तांचेय आसतात. आनी जायते फावटी हे प्रतिनिधी धाडून साबार तरेचे विशय घेवन दोन राष्ट्र एकामेकाक आदार दिवन हो संबंद घट करता. जायत्या भासांनी भासाभास जावं कमर्शियल वे बिजनस वाटेन जावं डिफेन्सा वाटेन एम्बेसिडर हे तांकां धाडटात प्रतिनिधी हो संबंद घट करूंक. आमी जाणो फाटल्या वर्सांत ब्रिक्स मिटींग जाल्ली. 5 राष्ट्रांचे प्रतिनिधी येवन ही जमात जाली. कित्या पासत? हे राष्ट्रा मदें संवस्काय पासत, तांची सुरक्षा पासत, ताचे सहकार एकामेकाक दितले देखून अशी भासाभास करूंक आनी विकासा पासत. हे भाशेन प्रतिनिधी जावन आख्ख्या राष्ट्रा मदें हो संबंद वाडोवंक.
दुसरे सुवातेर आमी जाणा UN म्हणलेले आसा, युनायटेड नेशन ऑर्गनायझेशन, आनी हे खास खेरीच भाशेन ताचे प्रतिनिधी आसात ते ज्या ज्या राष्ट्रां मदें झूज जावचें आसा वा मोडां कशीं आसात त्या त्या राष्ट्रांक ते वेतात आनी तांकां समजोवन हें नातें घट करतात. आनी ताका लागून आनी हाकाच लागून युएनोक लागून नो थर्ड वर्ल्ड वॉर आमी जाणा निकतेच चायना आनी इंडिया मदें जाल्लें मोड कशें ना तें पालयलें. म्हणून प्रतिनिधी जावन शांतीचे दूत कशें वो हें देवाचें हें उतर तें परगडटात संतानाचें उतर. म्हाका बाबडो देव बापाच्या आमी सोडवणीच्या इतिहासान पळयता देव बाप असलेंच वातावरण. प्रतिनिधी कशे धाडटा इस्रायल परजे सवे तांकां संदेश दिवंक आपलें उतर दिवंक फुडाऱ्यांक भितून काडटा, प्रभाद्यांक भितून काडटा. खास तरेन आमी पळयता पयल्या वाचपान देव प्रभाद्यांक विचून काडटा. लोकांचें सांगणे प्रमाणे आमी पळयता दुसरे समृतीन म्हजे म्हजे कडेन पुजेक सांगता सर्वेस्पर देव तुमचे मदलो तुमकां काश्या भावां भितरलो म्हजे असलो एक प्रभादी उठयतलो, ताका तुमी आयकूंक जाय. कित्याक वसत तो देवाच्या नांवान देव ह्या प्रभाद्यांक सोडूचे इतिहासान पळयता धाडटा देवाच्या नांवान हें उतर परगटूंक. तांचीं उतरां न्हय पूण देवाचीं उतरां. आनी कांय बरें आमकां मेळटा आन्सर. ताच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रभादी उजयतलो, ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी सगळ्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. कित्याक पासत म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रभादी मरतलो. पूण देवाचेंच उतर सांगपाचें आनी कांय सांगपा न्ही. आनी प्रभादी हाकाच लागून देवान धाडले इस्रायल परजी सभे. तुटलेलो संबंद जी देवा कडच्यान पयस गेल्ली तो हे करचे पासत देव ह्या प्रभाद्यांक धाडटा. कशें तुटलो संबंद इस्रायल परजा कुड्या देवांक भुजूंक लागली, ग्रेस्काय बुल्लली, देवा कडच्यान पयस गेल्ली आनी हो संबंद जोडूचे पासत देव प्रभाद्यां वरवीं तांचे कडेन उलयता. आयकना बेऱ्या कानार घेता आनी ताचो परिणाम म्हणल्यार बाबिलोनीन गुलामपण. प्रभादी आयले आयकूंक ना. म्हणून प्रभादेक हेचें काम जाल्लें आनी आसा एक निश्चेत मारूंक इस्रायल पळय देव धाडटा पळय तुमी करतात तें सारकें ना, देवा कडच्यान पयस केल्यात परतून येयात आयकूंक ना. बाबिलोनीन गुलामपण पूण देव प्रभाद्यांक थंयसरूय धाडटा बरी खबर दिवंक. होय देव तुमकां बोगशिता, तुमचे कोस सोंपले, परतून तुमी जेरुजालेम येतले, परतून तुमी नव्यान ते बांदतले. The prophet came in this world. God sent them to announce and denounce, to announce the good news and to denounce the wrong thing which was prevailing in Israel. कितें तें कुड्या देवांक बुजतालीं, देवा कडच्यान पयस गेल्लीं. म्हणटच ही इस्रायल परजा देवाक मानता तसले करिनासली. ताका लागून देव प्रभाद्यांक धाडटा. शेकी मोगाच्या बाबंडो आमी जाणा देव आपल्या एकल्याच पुताक धाडटा. देव आदी मागां प्रभादेवान उलयलो अशें की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारांत धाडलो. हेंच कारण देवाचें तुटलेलो संबंद बांदूंक. आनी हाका लागून देवान पेल्या मदें हो संबंद गोड करचे पासत जे संवसारांत आयलो पातक्यांक वेंगोयले आनी ताची तेंगशी म्हणल्यार कुर्सार मरण हो तुटलेलो संबंद घोट केलो. हें जीवचें कार्य जें प्रभादेन केलें जेजूय आपल्याच रक्तान हो संबंद परतून घोट करता. सोडून दिसान जेजूय हेतू तेंच इस्रायल परजेन वा आपले परजेन आपणाची वेंगेन येवचें संबंद वाडोवंक. आनी हो संबंद वाडटना दोन वस्तू प्रभाद्यांक धाडटना दोन कोडू अणभव प्रभाद्यांक मेळटात. त्या देव कोडू संदेश दितालो
आनी देखून पांच प्रभादी नाकारताले वचपाक भियेताले देव तांकां घोट करता कोडू संदेश कितें की जेरुजाल्याच्या निसंतरणाचें तुमी सांगूंक जाय प्रभाद्यांनी काळजारपणान परगट केलें कोडू संदेश कितें आमोस प्रभाद्याच्या काळार जी ओनीत घोळटाली इनजस्टीस बिजनसा बाबतीन हेर बाबतीन हो कोडू संदेश आमोस प्रभादी काळजारपणान फुडें करता गोडू संदेश इस्रायल परजेक देव भक्षणे दिता देवाची परतून यात हो खरो संदेश द गूड न्यूज देव बाप प्रभाद्या वरवीं दिता हेतू इतलेंच की देवा लागीं आमी संबंद वाडोवंक आयच्या काळार मोगाच्या बाबंडो जेजू पाटल्यान ताचे शीस आयले आयच्या काळार पोबी सुबेचे वडील आसात आमचोय हेतू पोबी सुबेच्या वडिलांचो जावं पाप साहेबाचो भिस्माचो याज्ञिकाचो की आमी हे संबंद देवाशी घट करूंक साबार कारणाक लागून आमी देवाशी पयस गेल्यात साबार कारणाक लागून मनशा सगळें आमी पयस गेल्यात देवान पेल्या सगळें घट करूंक देव जेजू पोबी सभेच्या फुडाऱ्यांक विचून काडटा सुरू जाता पेद्रू तावन मागीर ताजे फाटल्यान ताच्या जाग्यार आसात पापसाय बीस याज्ञीक संबंद वाडोवंक तुटलेले संबंद हे करूंक हो जावन आसा हेतू दर एका याज्ञिकाचो म्हणून प्रवचन करता ताचो हेतू हेच तुटलेले संबंद देवाशी आमी आसात ते घट करूंक तुटलेले संबंद जे पेल्या लागीं आसात आमचे ताका भक्षणे दिवंक परतून घडोवंक हें प्रवचन हेंच तें कार्य रितीराचो कार्य रितीर बी वांटो घेता तेंच हेतू जो प्रवचन करता देवाचे उतर परगडटा तोच हेतू की देवाक जाय आमी सगळीं ताच्या भुरग्यांनी आपले संबंद आपल्या लागीं तुमचे संबंद घट केल्ले हेकाच लागून जायते फावटी दोन बाजू गरजेच्यो जायते फावटी संबंद घट करूंक हांव बऱ्यो वस्तू दिता आमी म्हणटा द फॉरेन डिप्लोमॅट म्हणजे जातलो संबंद वाडोवपाक जाय तितले तें खुशाल करपाक जाय तो आदार येताय पूण थंयसर जर त्या राष्ट्राची चूक आसा चुकींत आसा तें सांगचें नात दे वील कीप एसायड ऑल द विकनसीस ओन्ली द गूड पॉयंट बरी वस्तू पूण आमच्या धर्मांत हे प्रभादी वयसूच्या फुडारी ताचो हेतू नॉट ओन्ली द डिप्लोमॅटीक रिलेशनशीप डिप्लोमॅट कसो बरी खबर दिवंक बरें करूंक पूण प्रभादीक ताळो उबारूंकय द प्रॉफेटीक मिशन पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या जाल्यार नॉट टू प्ले अ डिप्लोमॅटीक रोल बट ऑल्सो टू प्ले अ प्रॉफेटीक रोल प्रभादीक कार्य तें देवाचें उतर परगटूंक जेवढे चुकता परजा तुमकां सांगूंक हें देवाचें उतर हुस्कुटान सांगू आनी आमची चूक आमकां दाखोवंक आयकलें जाल्यार आमी बरो रस्तो धरूंक पावतले देवा बापाचो संबंद आमचे खरेपडीन खोल संबंद आसतलो याज्ञिका हाडल्या पसून फुडें आमी मोगाच्या बाबणो देव आमकांय बिचून काडटा हे देव बापाच्या संबंदान बावतिजमा वरवीं आमी आपणायलोलीं देवाचीं भुरगीं जाता जेजूचीं जाता पवित्र सभेचे वांगड येता संबंद देवा लागीं जेजू लागीं पवित्र सभे लागीं पेल्या लागीं हांव बावतिजम घेता म्हाकाय हें संबंदान काडटा जाल्यार म्हाकाय हें कार्य आसा प्रभादीक कार्य त्रिपेट कार्यान एक कार्य म्हणल्यार प्रभादीक कार्य कितें देवाचें उतर परगटूंक जेजूक तूं अणभवता जेजूक तूं पाट लावता ताका परगटूंक ताचें उतर परगटूंक क्रिस्म हांव घेता वय म्हाका तिराय मेळूंक पयलींचे घोटायेन हें देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी दुसऱ्यांनी हो संदेश मानून घेवंक जिवीत बदलून तुटलेलो संबंद देवा लागीं परतून बांदून हें तें कार्य आमकांय आसा आनी हेकाच लागून बावतिजमाची रीत बारशी नेळ केल्या आदली हांव कोत्ताले याज्ञीक कानाचेर तोंडाचेर उतर म्हणटा सुमयान बेऱ्याक कान दिले मोन्यांक जीब दिली तशेंच तुका आपले मम्मीक आनी भयवाक देवाचें उतर आयकूंक आनी तें भावार्थान उच्चारूंक फावो करूंक म्हणजे जे कान तुजें उक्तें जावं देवाचें उतर आयकूंक तोंड उक्तें जावं जें तूं देवाचें उतर आयकता दुसऱ्यांक परगटूंक म्हणून म्हाका हें कार्य जबाबदारी की देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक दुसऱ्यांक देवाशी घट करूंक म्हणून आमकांय याज्ञिका
ले आपसलेट म्हळ्यार ती हीच आमकांय वांटो आसा की आमी हेजेच्या प्रभादीक कार्यान वांटो घेतात. आमी हे देवाचे सुटले संबंद पिराचे आसात ते गोड करूंक आमकां कायदो आसा. हांव न्हय फकत कुटुंबाचो वांगडी, हांव न्हय फकत समाजाचो वांगडी, हांव पवित्र सभेचोय वांगडी. म्हणून म्हाकाय ह्या निगा हाडल्यार एक कार्य आसा हे देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक. म्हणटच आमकांय हें कार्य आसा प्रोफेटीक रोल. सगल्यांक दुसऱ्यांक बरें सांगपाक बरें दिसता. पूण जेन्ना तो दुसरो चुकता ताका सांगना. आनी जायते फावटी म्हणटा अंदर द गाब पर्सनल, तेगे पर्सनल तें. तूं तेगेली पार्टी वयता ते कोडे बरो गोट्या थिंगाच तूं भियेता. म्हणून तुजो प्रभादीक कार्य खूंय गेलें काय. रायच्या समाजान गरज आसा हें प्रभादीक कार्य सांगतना बरे भाशेन समजावन सांगूंक. जावं म्हज्याच कुटुंबान बायलेक घोवाक सांगूंक, घोवान बायलेक सांगूंक चुकता तेन्ना भुरग्यांनी आवपाय सांगूंक, आवपायन भुरग्यांक सांगूंक हें प्रभादीक कार्य आमी चलोवंक गरज आसा. आनी येन्नाच की हें देवाचें उतर साबार मनशाच्या काळजान रिगतलें, जायते तरेची बदलपां जातलीं, जाणो तुटलेलो संबंद देवा लागीं आमचो घट करतलो. तर हेंच करूंक तुटलेले संबंद आमचे घट करूंक हें देवाचें उतर आमकां बदलणी हाडूंक पाव आमच्या जिवितांत. आनी आमी प्रभादीक कार्य हें देवाचें उतर परगटूंक दुसऱ्यांच्या जिवितांत बदलणी हाडूंक वावरूंक. उबी रावया आनी बेडा आमचो बावाड सगलीं बाराबर हात जोडून व्हडल्यान उतारुया. सत मानता देवा सुर्दा देवपा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभलो आंकवार मरेताय जल्मलो पंचदकाल ताणें कोस असले ताका उर्सा जुळ्ळो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सुर्गदेवाच्या उजव्यान बसला तुयें जिवेन वेल्यान ले मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार गावली आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेले पोरजेचें बरेपण पळोवन काळजारपणान समाजान जातल्या वायटाचेर आपलो ताळो उबारूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजान चलतले वायट नपयत करूंक पोरजेक नितीन आनी स्वतान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाचो हक राखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. सगले क्रिस्ती पोरजेन आपूण देवाची अपुरवायची भुरगीं म्हूण वळखून जेजूचेर आपलो भावार तिरावंक आनी आपल्या जिवितांत येतल्या आव्हानांक फुडो करूंक बापाची कृपा आनी बळ तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. समाजाच्या वायटान घुस्पल्ल्या आमच्या भाव भयणांनी वायटाचो रस्तो सोडून आपलें जिवीत बदलूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. मगळ बापा कालतिकायन आमी तुजे मुखार दवरता ती मागणी तूं दयाळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Pembanggahan maginay Ako sonsar tuso sa iba Ang
आमची कासा तुका साय कोशेन वोपोन दिता तुका आमची कासा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता आमची कासा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता आशा आमच्या हक्काची तुका सायबा कशी लागली दोशी तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली आमची कासा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता आमची कासा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता म्हज्या बाबंद म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदा देवपाक मानत आसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या मनाक आमच्या आनी पवित्र आदवात सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा आमी तुजी चाकरां तुजे वेडेचेर दानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाबय हें मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सरस्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा सर्व कड्या सर्व तां जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आक्वा मेताय जोल्म घेतलो कुर्साचें मरण ससून सासणाच्या मरणांतले आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवरितां बराबर आनी सर्गीच्या सर दरबारां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या बोलबा हो स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पराची दावी येता काकासोय मुसर्गी तुका बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आनी उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताचे काल्स नव्यान सासणें कोराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेडच्या तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या आवडासाक करात बावाडचाचो गूण परगटोया Gesù melo, Gesù jivo sala, Gesù noviane tolo. Gesù melo, Gesù jivo sala, Gesù noviane tolo. बापाच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या घुवडी बाप्पा आनी सगळी यादनेकी वर्ग बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनो जिवंतपणाचो बरबास धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजोडी तुमकां मोळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून हांवें मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती, तिजो पती बायगून जुजे, बायगून धर्मता, बायगून जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जिवताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पददार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन. म्हाकाच्या बाबन देवाचें उतर आमी आयकूं. साबार मनशां बरी यादनिका बरी मेळटा संदेश घेवन जिवितांत बोडलोल्ले हारूंक वा तुटलेले संबंद देवा लागीं घट करूंक आनी दुसऱ्यांकूय देवाशी ओडून हारूंक भावार्थान जीवक आदार दिवंक आमकां आयती कर म्हूण आनी देवाचें आमचो प्रभादीक कार्य आमकां फुडें व्हरूंक आमकां देवाचो आदार मागया. आनी सगळीं बाराबर जिजून शिकले मा कडेन फुडें या. आमची बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या चळवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय, सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमच्या दोरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आयल्या ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. एकठांय केल्या एकचिका आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण हानोन आनी मोठेपण. एकठांय केल्या एकचिका आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण हानोन आनी मोठेपण. सुय प्रीती मोग वासा
तुय देवाची रासा जुंय प्रेती मोहक जुंय प्रेती मोहक तुय देवाची रासा जुंय प्रेती मोग वसा तुय देवाची रासा जुंय प्रेती मोहक जुंय प्रेती मोहक तुय देवाची रासा जिव्या देवाची बिरान ताचो मोग आमच्या कासा तोर खऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची जिव्या देवाची बिरान ताचो मोग आमच्या कासा तोर खऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची जुंय प्रेती मोग वसा तुय देवाची रासा जुंय प्रेती मोहक जुंय प्रेती मोहक तुय देवाची रासा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणेच्या ह्या जेवणांत तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फाव करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बावाट सदां तीर उरो आनी वाडोच वचूं हें मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. आज संदेशकारांक जमात सांजे 4:30 वाजता सगळ्या संदेशकारांनी चुकय नासतना जमातीक येवंक विनवती. फुडल्या आयताराक PPC वांगड्याची जमात सांजे 4 वाजता. आज पोलिओ डोस 5 वर्सां सकयल भुरग्यांक आमच्या बारकींच्या सब हेल्थ सेंटरांत. ह्या सुमारांत बिडेस्तांक कुमन्यांव हे परी जातलो. सोमारा दीस 1st and 2nd फातराडे कोब्यापेडा, गुन्यांवाडो, लांगोटे, सोनवाडो. मंगळारा दीस लासेटुडो, राजवाडे. बुधवारा दीस सोगली पेडा, रेप्रवाडो. ब्रेस्तारा दीस कालवाडो, नोबांगुडी, चाडवाडो. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा
तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù capce mode dorum, एकामेका प्रीतीना दिवन, सोल्याया मी पोतून दारा, ताच्या मोच्या मोगाजिको, जेजू चडलो मोगारोसो आमी दोरिया. Pelia sacrificun heli, pelia sacria mi coria, pelia sacrificun heli, pelia sacria mi coria.